आयतारा काँग्रेसीन प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, दोनूय उमेदवार आणि आमदारांच्या हाजेरीत लोकसभेच्या जाहीरनाम्याचे अनावरण केले। या जाहीरनाम्यात 21 मुद्दे आसात। म्हादयचे संरक्षण, दोट्टे नागरिकत्वाचो मुद्दो सुटावो जाय मेरेन ओसीआय सेवा, गोंयच्यो जमनी विकत घेवपाक गोंयकारांक प्राधान्य जाहीरनाम्यातले हे मुखेल मुद्दे। गोंयांत क्रिस्तांव समाजाच्या आदारान भाजपा सत्तेर आसा। आमी क्रिस्तांव समाजाक सहकार्य दिवंक ना असो आरोप हांवें करूंक शकना, अशें उलोवप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें। तांच्या समाजाचे लोक भलायकी आनी शिक्षणांत व्हडलें काम करतात। आमच्या कामाची पळोवपाक लेगीत बरी म्हायती आसा, असो दावोय प्रधानमंत्र्यान केलो। एशिया नेट न्यूज चॅनलाक दिल्ल्या मुलाखतीत प्रधानमंत्र्यान ही म्हायती दिल्या। गोंयांत सध्या अपघाताचे सत्र सुरूच आसा। आयतारा फांतोडे कुंकळीत पाझरखाणी वाठारांत अपघात जालो। ह्या हिट अँड रन केशींत लॉरेन्स फर्नांडीस ह्या जाणटे बायलेक दुर्दैवी मरण आयलें। कुंकळे पुलीस ह्या अपघाताचो फुडलो तपास करतात। सध्या गोंयांत अपघाताची माळ सुरूच आसा। फाटल्या सप्तकांत शिरसय थिवी हिट अँड रन प्रकरणांत एकल्याक जीव वगडावचो पडिल्लो। आतां हो दुसरो प्रकार। आयतारा कुंकळे पाझरखणी वाठारांत एका जाणट्या बायलेचेर गाडी मोखून एकल्यान पळ काडलो। ह्या हिट अँड रन केशींत सुमार 88 वर्साच्या लॉरेन्सा फर्नांडीस ह्या बायलेक जाग्यारूच मरण आयलें। ह्या अपघाताचो फुडलो तपास कुंकळे पुलीस करतात। येवपी लोकसभा वेंचणुकेंत मोगो पक्षान भाजपाचे उमेदवार श्रीपाद नायक हांकां तेंको दिवपाचो निर्णय घेतला। लोकसभेच्यो दोनूय सुवाती जिखून दिवपाचो यत्न करतले, अशें मोगो पक्षाचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकारान दावो केला। दिवचले 20 खांब्यार दुरुस्ती काम करतना लायनमॅनाक विजेचो शॉक लागून मरण येवपाची घडणूक घडल्या। ही दुर्घटना रिव्हर्स पॉवर सप्लाय दिवप इन्व्हर्टराक लागून घडल्या। हाची दखल घेवन 20 खात्या वतीन बेगीनूच अधिसुचोवणी काडून रिव्हर्स पॉवर सप्लाय दिवपी इन्व्हर्टराचेर बंदी घालतले, अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या।
ताळगाव पंचायत वेंचणुकेत बाबूश मोन्सेराताचे पॅनलाचे वांगडी विरोधी उमेदवारांक धमकावपाचो यत्न करतात असो आरोप विरोधकांनी केला। इतले छेपण आसून लेगीत आमच्या 9 उमेदवारांपैकी 6 उमेदवार आपल्या निर्णयाचेर ठाम रावले। देखून तांकां आमचो सलाम। तशेंच ज्या 3 उमेदवारांनी आपलो वेंचणूक उमेदवारी अर्ज फाटीं घेतलो ताचेर वेगवेगळ्या पद्दतीन दबाव घालो अशें आप फुडारी सिसील रॉड्रिगीज हांणी सांगले। जाल्यार ताळगांवांत पंचायत वेंचणूक जिखपाची घोशणा करपी मंत्र्यांक प्रचारा खातीर स्वता भोंवडी करपाची गरज कितें अशे प्रश्न तांच्यांनी ह्या वेळार उपरासले। कलंगूट सोरो पिवन रातभर गाडयेन उरिल्ल्या महाराष्ट्रांतल्या एका पर्यटकाक मरण आयलें। सोलापूरच्यान गोंयान भोंवडेर आयिल्ल्या 3 इश्टां मदलो सोनी शिंदे ह्या पर्यटकान हिसपा भायर सोरो पिवन रातभर गाडयेंतूच न्हिदपाचो आग्रो धरलो। सकाळीं ताचे इश्ट ताका उठोवपाक गेले तेन्ना तो मृत्यू अवस्थेत सांपडलो। कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांकां मेळपी तेंको जर पळयत जाल्यार साश्ट तालुक्यांतल्या नुवें, बाणावले, वेळी आनी कुंकळे हे 4 मतदारसंघांनी काँग्रेस पक्षाक बरी आघाडी मेळटली हातूंत दुबाव ना। दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीचोच उमेदवार वेंचून येतलो असो दावो ॲडव्होकेट क्लिओपॅट कुतिनो हांणी गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळींत उलयतना केलो। शेनवारा पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाक लागून सांखळे सुर्ला वाठारांतल्या शेतांची नाशाडी जाल्या। लुवणी करून दवरिल्ल्या भातां उदक मारून शेतांचें लुकसाण जाल्ल्यान शेतकार हुसक्यान। सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची म्हणून शेतकारांची मागणी। शेनवारा सकाळीं पडिल्ल्या पावसान लोकजीण विस्कळीत जाली। साबार वाठारांनी झाडां पडून लोकांचें बरेंच लुकसाणूय जालां। तशेंच शेतांनी उदक भरून शेतांची नाशाडी जाल्या। सांखळे सुर्ला वाठारांत लुवणी करून दवरिल्ल्या भाताची नाशाडी जाली। आतां तोंडार आयिल्लें पीक पावसाक लागून उद्ध्वस्त जाल्ल्यान शेतकार हुसक्यांत आसात। सरकारान लुकसाण भरपाय तरी दिवची अशी म्हणून तांची मागणी आसा। अपघात नियंत्रणात हाडपा खातीर रस्त्याचेर घाल्ल्या रंबलर्सांक एकवटेन विरोध जाता जाल्यार दुसरे वटेन रंबलर्स घालपाचें काम चालूच आसा। दिवचल शारांतल्या व्हाळशी वाठारांतले रंबलर्स हालींच काडून लेगीत उडयल्यात। विरोध जाल्ल्यान दिवचल व्हाळशी रस्त्याचेर बसयल्ले रंबलर्स काडून थंय आतां स्पीड ब्रेकर घाल्यात। स्पीड ब्रेकर बसयल्ल्यान वाहन चालक आनी लोकां मदीं समाधान पातळ्ळां। मजगतीं दिवचल सांखळे रस्त्याचेर सरवण जंक्शनाचेर सध्या रंबलर्स बसयल्यात।
गोंया भायर सावन काजू आयात करप बंद करचे तशेंच सरकार गोंयच्या काजीकारांक आधारभूत किंमत दिवपाक सोदिनात। सरकारान गोंयकाराच्यो जमनी ताब्यात घेवन भायल्या लोकांक विकपाच्यो आसा असो आरोप काँग्रेसीचे दक्षिण गोंयचे लोकसभा उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी भाजपा सरकाराचेर केला। गोंयांत भोंवडेक आयिल्लो बेंगलोरचो पर्यटक अब्दुल रफिकाची कूड दूधसागर धबधब्या सुवातेर एका फातराच्या पोंदा सांपडली। कुडे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून कुडीचो पंचनामो केलो। उपरांत पोस्टमॉर्टम करपा खातीर मडगांव सरकारी हॉस्पिटलांत धाडटले। जे गोंयकारांनी पोर्तुगालचे नागरिकत्व घेतलां तांकां केंद्र सरकाराची मोठी थाकाय। नव्या आदेशा प्रमाण अशे गोंयकारांक भारतीय पासपोर्ट रद्द केल्ल्याचे प्रमाणपत्र दाखोवन OCI कार्ड घेवपाक मेळटले। तसो आदेश विदेश वेव्हार मंत्रालयान पासपोर्ट कार्यालयाक दिला। धारबांदोड्या ओकाम गांवांत व्हांवपी न्हंयचेर दर वर्सा न्हांवपाक येवपी लोकांक बुडून मरण येवपाच्यो घडणुको घडटात। थळाव्या पंचायतीन सूचना तक्ते लायिल्ले आसात तरी लोक आयकनात। पंचायती वतीन आमी ह्या घडणुकांचेर नियंत्रण हाडपाक जाता ते परीन यत्न केल्यात, मात लोक काना मनार घेनात अशें सरपंचाचें म्हणणें आसा। नवे वाडे वास्को बांदकाम सुवातेर एका सान चलयेचेर लिंगीक अत्याचार आनी खून प्रकरणात मडगांव बाल हक्क आयोगान ह्या प्रकरणाची गंभीर दखल घेतल्या। तपासणे वेळार दुर्लक्ष आनी दुरुपयोगाचेर बाल हक्क आयोगाचे अध्यक्ष पीटर बॉर्जेस हांणी खर निशेध केला। 2 मेक हे विशीं सुनावणी जातली।
अनमोड हांगा विशाल चव्हाण हो 22 वर्साचो तरणाटो आपल्या दुचाकीचेर कर्नाटका वतालो तेन्ना ताका एका गाडयेन नेटान धपको दिलो। ताच्या पांयांक गंभीर दुखापत जाल्या। ताका उपचारा खातीर जीएमसीत दाखल केला। कुळे पुलीस हाचो फुडलो तपास करतात। शेनवारच्या आडवेळ्या पावसाक लागून पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामांची डेडलाईन 2 दीस आनीक फुडें धुकतली। स्मार्ट सिटीचो सीईओ संजीत रॉड्रिगीजान सांगले। आयतारा संजीतान स्मार्ट सिटीच्या कामांची पळोवणी केली। शेनवारा उटंगाराच्या पावसान पुराय गोंयांत थैमान घाल्लो। तातूंत स्मार्ट सिटी पणजे सामकी वाट लागिल्ली। स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पुराय शारांत उदक सांठिल्लें, रस्ते खचिल्ले। पणजेची स्मार्ट सिटीची कामां पुराय करपाक 31 मे ही डेडलाईन थारायल्या। मात हे आडवेळे पावसाक लागून स्मार्ट सिटीच्या कामांची डेडलाईन 2 दीस आनीक फुडें हुकतली म्हणून सीईओ संजीत रॉड्रिगीजान सांगले। आयतारा संजीतान शारांतले स्मार्ट सिटीच्या कामांची पळोवणी केली। श्रीपाद भाऊंचेर उलोवपी रमाकांत खलपान आपूण कितें केलां तें पयलीं सांगचें अशें आवाहन मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटेन रमाकांत खलपाक केलें। श्रीपाद भाऊन आयुष हॉस्पिटल हाडलें, मोपा विमानतळ हाडलो। दुसरे वटेन म्हापशां अर्बन आनी बार्देज बाजारा वयल्यानूय ताणें खलपाक उजरावन काडलो। लाच प्रकरणात तेरेखोल दर्यादेग पुलीस स्टेशनाचे आदले निरीक्षक विघ्नेश पिळगांवकर हाका एंटी करप्शन ब्युरोन अटक केल्या। आतापर्यंत ह्या प्रकरणात 3 जाणांक अटक जाल्ली आसा। हाचे पयलीं हवालदार संजय तळकार आनी उदयराज उर्फ राजू कलंगुटकर हाका अटक जाल्या आनी ते पुलिसांच्या ताब्यांत आसात। एप्रिलाच्या 22 तारखेक ह्या प्रकरणाचेर सुनावणी जातली। गोंयांत अपघाताची माळ सुरूच। शेनवारा न्हयबाग पोरसकडे राष्ट्रीय महामार्गार स्वयं अपघात जालो। डिवायडराक धपको दिल्ल्यान गोंयच्यान वखदांचें सामान घेवन मुंबय वचपी कंटेनर उमथलो। ट्रक सोडलो जाल्यार हेर कसलेंच लुकसाण जावं ना। मात ड्रायव्हराक मातसो मार लागिल्ल्यान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला।
शेनवारा सकाळी पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसान पुराय गोंयांत धुमशण घालें। सकाळी म्हापशे उस्कय वाठारांत आंब्याचें झाड आनी 2 माड पडून लुकसाण टॉयलेटीचें जालें। सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी। थळाव्यांनी रोखडेंच उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार येवन झाडां कुशीक काडलीं। मडगांव घोगळ हाऊसिंग बोर्ड वाठारांत आंबे काडपाक स्लॅबार चडिल्ले चली पाय घुस्पून पडून गंभीर जखमी जाले। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण चली आपल्या घराच्या स्लॅबाचेर गेले तेन्ना ताका आंब्याचें झाड दिश्टी पडलें। तेच झाडा वयले आंबे काडपाचो यत्न करतना ते चलयेचो तोल गेल्ल्यान ते स्लॅबा वयल्यान सकयल पडले। हातूंत ताका गंभीर दुखापत जाल्ल्यान ताका उपचारा खातीर जीएमसीत दाखल केला। म्हार्दोळ पुलीस स्टेशना कुशीक आशिल्ल्या रस्त्याचेर फाटल्या कांय दिसां सावन कोयर हाडून उडोवपाच्या प्रकारांत वाड जाल्या। ह्या वाठारांत कोण ना ते पळोवन लोक कोयर हाडून उडयतात। थळाव्या पंचायतीन ह्या कोयराच्या ढिगांचेर पुराय दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें। जाल्यार पंचायत मंडळान प्रत्येकाच्या घरा वचून कोयर व्हरपाची वेवस्था केल्या, तरी कांय जाण आपलो कोयर प्लास्टीक पिशवेंत घालून रस्त्यार हाडून उडयतात अशें सरपंच हर्षा गावडेन सांगलें। देखून ह्या कोयराचो बेगोबेग विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। पिल्यान परवरे जाल्ल्या रॅबर खान खून प्रकरणांतलो मुखेल दुबावीत विकास यादव हाका अटक केले उपरांत 5 दिसांची पुलीस बंदखण दिली। आतां मेरेन ह्या खून प्रकरणांत आस्पाव आशिल्ल्या 6 जाणांक पुलिसांनी अटक केल्या। प्रेम प्रकरणा वयल्यान रॅबर खानाचो खून जाल्ल्याचो दावो पुलिसांनी केला। मजगतीं मुखेल दुबावीत फरार आशिल्ल्यान ताचो सोद घेवप सुरू आशिल्लो। मुकेश यादवाक अटक केले उपरांत शेनवारा जीएमएफसी कोर्टात सुनावणे खातीर हाजीर करून ताका 5 दिसांची बंदखण फर्मायली। फुडलो तपास सुरू आसा। शेनवारा वाळपय वेळूस पुला वयली मुखेल दाबोस प्रकल्पाची उदका पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक इबाड जालें। भौशीक बांदकाम खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी ह्या घडणुकेचेर पुराय दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें। देखून बेगोबेग उदका पायपलायन दुरुस्त करून दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या।